खुबशा शहरांनी सुद्दां अशें आसा की दे ऑल्सो वर्शीप लेपर्ड्स, दे ऑल्सो वर्शीप टायगर्स अशें, बिकॉज आय थिंक दिस इज वन वे टू कीप द एनिमल्स अलायव एंड इकोसिस्टम बॅलन्स्ड. हो तुमी क्वेश्चन केलो पळय, म्हाका समते जपूर याद येयले आमचे बिचोले लामगांव. सो लामगांव मैम एरिया ती सबंद तेका वागरो म्हणून देवाचे हे आसा. आनी बिचोले आमचे बाजारपेठ आसा पळय ते पयलीं जंगल, ते पयलीं कांय नासलें. आज सगळे हे घाला डिमॉलिश जाता, शेत कशें आसलें. आनी त्या बाजारांतल्यान आमी म्युनिसिपालिटी फाटल्यानच्यान रस्तो गेला पळय, जस्ट आमी महादेवाचें एक टेम्पल आसा पळय गांवकार वाड्यार वयतना, त्याच्या ऑपोजीट एक वागऱ्याचें आसा, वाघाचें स्टॅच्यू आहा थंय. आनी तेका तेजी पुजा केली वयता, थंयसर लोक बी आहा ते पुजा बी करता. सो हे कारण कितें आसा, कारण तुमी म्हटलें पळय तशें तेंकाय बी सेफ करपाक लागून, कारण ते आमच्या शेतांचे जे हे आसा पळय कुळागर आसा कितें आहा, तेका जे बाकीचे रानडुकर आनी बाकीचे हे आसा पळय प्राणी ते कंट्रोल करपाक जाय. बरोबर. एक इन्सिडंट जालो लामगांव हांगासर, आतां विश्वासनगर हो जो नवीन वाडो जो आहा त्या टायमार, म्हणजे एक 10 वर्सां पयलींची गजाल सांगता तुमकां, की एक थंय लोक भायले येवन रावपाक लागले. आतां ऑलरेडी जे गांवांतले लोक आहा पळय तेंकां त्या लेपर्डाची खबर आसा, संवय आहा देवाचो. दिसलो सुद्दां देवाचो कितें तरी चुकलें म्हणटलें आनी पान आनी विडो थेयतले थंयसर उजवातले, आमचें कितें तरी चुकलां, हो एक तेंचे हितून आसलें. पूण जेन्ना ह्या लोकांक तो लेपर्ड दिसलो ते पॅनीक जाले, कारण ते ह्या हितूंतले नासले, तेंचे कल्चर ते हितूंतलो वेगळो कल्चर जालो. ते सिटींतल्यान येयल्ले आनी खंयच्यान येयल्ले. आनी तो जो विश्वासनगर जे आहा त्या परिसरांत तो लेपर्ड त्या व्हाळांतल्यान क्रॉस जाताना, म्हणजे एक पूल आसा देवाची कितें तळी कशी आहा थंयच्यान क्रॉस जाताना दिसलें. सो तेंच्यांनी थंय पिंजरो लावपाक आमकां हें केलें आनी आमी लायलो, म्हणजे डिपार्टमेंटान पिंजरो लायलो. गांवांत कळ्ळें की लेपर्डाक म्हणजे वाघाक लागून पिंजरो लायला. गांवांतले लोक अक्षरशः झगडोंक येयले थंय तेंचे कडेन की लावपाक मेळचो ना आमकां पयलें, तसो तो पिंजरो काडपाक लायलो. त्यांच्या लोकांची बाचाबाची की आमच्या भुरग्यांक फाल्यां खाल्ले जाल्यार आनी कितें अटॅक केला जाल्यार जबाबदार कोण. तेंच्यान सांगलें आमी हजारांनी वर्सांनी हांगा रावता, आमकां केन्ना कांय करूंक ना, तुमकांय काय करचो ना, देवाचो तुमी वाटेक वचा तुमचें अशें जातलें तशें जातलें. सो ते लोकांचें एक तें आसलें, बिलीव आसलो. सो लास्टाक तो पिंजरो काडचो पडलो. आनी हांवें बी मागीर सांगलें की आमकां तेन्ना खबर नासलें की कित्याक लावपाक जायना. सो लेपर्ड जे आसा पळय वो टायगर जे आसा पळय तेंचे जे एक हॅबिटेट आहा पळय, ते गांव आसा, गांवाच्या सायडीक जे सरावंडींग एरिया जे जंगल आसा, ते जंगलांतले जे बाकीचे जे प्राणी आसा, हरणां आसूं मागीर रानडुक्कर आसूं सशे आसूं, ह्या बाकीचे इवन बर्ड्स आसूं थोडे मोर बिरे, तेंचे सुद्दां शिकार करतात ते. सो हे कितें जाता एक बॅलन्स उरता, आनी तो जर बॅलन्स उरूंक ना जाल्यार ते तेंची संख्या वाडटली. आतां टायगराक जर आमी काबार केलो, गवेरेडे वाडले, आमचे कितले लॉस जाले. आमचे 4 टायगर आमच्या हेवटेंतले जे वीक घालून मारले गेले 70 तेवटेन. 4 टायगर मारप म्हणजे कितलो लॉस जालो, कितले आमी त्या एनिमलाक जीवदान दिलें. म्हणजे जीवदान हे सगळ्यांक दिवपाक जाय, पूण ते सायकलीन आमी ते नेचराचें एक चक्र आसलें तितून व्यत्यय हाडला आनी ते पॉप्युलेशन गव्यांचें चड जालें. लुकसाण कोणाक जालें आयज आमकां जालें. केरी 70ूय तेवटेन तेन्ना 2009 टायगराचे हे जाले, फाशाक लागलेलो आनी मागीर ते बेश्टे तेंच्यांनी मारले. सो हे जी गोश्टी आहा ती आमकां कळपाक जाय. आतां लोक कितें जाता पॅनीक जाता लेपर्ड दिसलो काय, आनी कायदो कितें सांगता म्हणजे हे पयलीं नासलें, हे पयलीं नासलें म्हणजे पयलीं खबर नासलें लेपर्ड दिसलो. आतां लोकवस्ती जी आहा गांवांतूय जाली, रस्ते जाले, रातच्या टायमार लोक आतां कामाक वयपाक लागले आनी लेपर्ड तर टायमींग तेजो आसता तो भायर सरतना तो दिसपाक लागलो. सो गांवांत जेन्ना दिसपाक लागता तेन्ना चड पॅनीक जाता, कारण तो गांवांत येता कित्याक खंय तरी तेका कुत्रे बित्रे कितें आसा तेंकां. आतां त्या टायमाच्या लोकांक दिसलो काय मागीर लोक पॅनीक जाले, ते पिंजरो लायता काय सांगतात. ते आतां थोडे देवाचो मानतात ते कांय करचे ना, पूण दुसरे कडेन ज्या जाग्यार ना थंय कितें करताले ते लोक पिंजरो लाय म्हणटात. आतां पिंजरो लायलो की मागीर तेका रिलोकेट करता. आतां सांगपाक गेल्यार तुमकां सांगता हांव 2004 हांव स्पेशली पुण्यात तेन्ना आसलो तेन्ना आमी बोरिवली पार्काक आमी गेल्ले. थंय आमी कित्याक गेल्ले, कारण थंयसर एक केसीस जाताली भुरग्यांक लेपर्ड व्हरतालो. थंय अशी आरे कॉलनी आनी ते बोरिवली पार्क हे सगळे जे आहा मुंबयचे देखून. सो त्या टायमाचेर ते इन्सिडेंट जाले, ते म्हाज्या स्वता लायव्ह दोळ्यान हांवें तेन्ना पळयला
की त्याच दिसा आमी जेन्ना गेले तेन्ना ल्हान भुरग्याक व्हेला म्हणून कंप्लेन येयली आणि सगळे जाण आमी जंगलान गेले. त्या घरा पासून जवळ जवळ 1.5 किलोमिटराचे अंतराचे ते भुरगे ल्हान मेल्लेल्या अवस्थेन मेळ्ळे आमकां. सो म्हाका खूब हे जालें, फील जालें की अशें कशें. मागीर जेन्ना ते आमचे एक्सपर्ट आहा ते सांगपाक लागले की हे एक म्हणजे लोक जे आहा ते जंगलान पावले, ही एरिया तेंची न्हू आणि ते हंटींग करून त्यांचे खाद्य तेंच्यांनी खावपाक लागले. मिनिस्टर लेवल कांयच करिनासले कारण तांकां वोट बँक आसता. बरोबर. सो ते तांकां कंप्लेंट करपाक दिना, FIR करपाक दिना. हे प्रॉब्लेम जाले आणि लोक बिंदास शिकार करपाक लागले. हे एक कारण जालें. दुसरें म्हणजे मागीर ते लेपर्ड हे जाता म्हणून रिलोकेट करपाक गेले. रिलोकेट केलेलो लेपर्ड आहा पळय थोड्या तेंपान परत त्याच जाग्यार येता. हे लक्षात धरा. आमचो गोवा केदो आसा व्हडले 200 किलोमिटर सुद्दां ना. म्हणजे बाकीचे आमचे जे हे आसा पळय पेडण्याच्या हांगाचे 150 किलोमिटर कितें तरी आसतले. सो आमी लेपर्ड खंय सोडटले हांगांतल्यान एक सोडून बिचोलच्या एरियेंतलो आहा तो मोल्या सोडटले, मोल्याचो आहा तो थंय सोडटले, अशें कितें तरी करतले. तेज्या भायर दुसऱ्या स्टेटीन काय सोडूं शकना. बरोबर. आणि लेपर्ड जो आहा तो मोर देन 400 किलोमिटर सुद्दां सोडलेलो परत येयलेल्याचे तेजे आमी स्टडी केलेली आसा. आणि ते तेन्ना कॉलर लायतले मागीर चीप लावपाक लागले. आणि हे स्टडी जेन्ना जाले एका लेपर्डाचेर जावना भरपूर हेचेर जाल्या आणि ती स्टडी जावन हे पेपर वर्क सगळे जो आहा तो प्रोड्यूस केलो गेलो आणि मागीर सुप्रीम कोर्टांतल्यान मागीर तेचे एक हे केलें ऋत्विक दत्ता म्हणून आसा तेंच्यांनी हेजेर हे केलें काम केलेलें. ते हेजेर हे केलां की लेपर्ड जे आहा पळय ते दिसले वो खंय तरी तो कोंबड्यो नाजाल्यार एनिमलाचेर एटॅक करून तांकां व्हेले म्हूण ताका ट्रॅप करूंक गावचो ना दिसलो जाल्यार बायन पडलो आनी कितें जाल्यार ताका धरपाक रायट ना. लॉ आसा ताका थंयच्या लॉ आसा आनी ताका थंयच्यान सोडपाक आतां बायन पडला ताका ट्रॅप घालून काडपाचो ना. ताका निसण लोकांक पयस करपाचें निसण घालपाचें इवनिंग टायम वचोन ताका भायर अशें. सो ताका ट्रॅप करपाचें रायट ना. ट्रॅप लास्ट एक ऑप्शन दिला मनशाचेर एटॅक जालो जाल्यार तो परत एटॅक म्हणजे कसो की बाबा तूं वाटेंतल्यान वयता आनी तो येयलो सडनली कितें तरी इन्सिडंट जालो दॅट इज नॉट एटॅक. एटॅक म्हणजे त्याच जाग्यार परत एटॅक जाता मनशारूच तो परत एटॅक करता जाल्यारूच ताका हे ऑप्शन जे केल्ले आहा. आतां हे जे आसा म्हाजे कडेन एक बूक आसा हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफ गोवा आमचे रिचर्ड सर असले पयलीं रिचर्ड डिसोजा म्हणजे प्रिंसिपल हे असले PPCF आणि PCCF जे असले आणि चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन असले यांच्यांनी ते 2014 हे केलेले आसा. हे 2014 हे केला की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हे छापलेले आसा ह्युमन लेपर्ड कॉन्फ्लिक्ट मॅनेजमेंट गायडलायन हे केलेले गायडलायन्स दिलेले आहा. ते डिपार्टमेंटा कडेन सगळ्यां कडेन आसा आणि तांकां खबर आहा कायदो. हे 2014 म्हणल्यार आतां कितली वर्सां जाली. बरोबर. आणि खबर आसून सुद्दां लेपर्ड ट्रॅप जाता. आतां हे ट्रॅप जाता तेजे कारणीभूत आमचे ऑफिसर्स न्हू तेजे कारणीभूत म्हणजे तेंचे प्रेशर हो पॉलिटिकल प्रेशर हांव म्हणटा. सो हेका लागून कितें आसा हांकांच खबर आसता आमच्या डिपार्टमेंटाकूच कळ्ळें म्हणून जायना. हे जनते कडेन सुद्दां हे पावपाक जाय की बाबा आमी जर तो लेपर्ड ट्रॅप केलो आनी सोडलो तो थोड्या तेंपान परत येतलो. बरोबर. परत येयलो म्हणजे आमी ताका प्रोवोक केला आमी ताका त्रास केलो जाल्यार परत नेक्स्ट टायम मनीस दिसलो काय तो एटॅक करपाची संभावना वाडटा. सो हे लोकांनी विचार करपाक जाय की जेन्ना आमी खूबदां म्हाका कॉल येता पळय तेन्ना हांव समजोवपाचो प्रयत्न करता जर तो मनीस फुडलो समजूतदार आहा जाल्यार. थोडे मागीर म्हणटा आमकां खाल्ल्या उपरांत मागीर हे करतले तेंचे कडेन उलोवपाक आमकां शकना आमी तितके कित्याक समजूतदारपणा हे जी आसा पळय दूरदृश्टी आसता पळय वा जाका विचार करपाची शक्ती आसता पळय तोच ते हेजेर करूं शकता. जो कितेंचे कितें उलयलो आमकां खाल्ले जाल्यार आनी कितें लास्टाक कितें आसा आमी कोणूच उरचे ना. पृथ्वी जी आहा ती थंय आसतली पृथ्वीचेर प्राणी बी सगळे हे येतले वयतले हे चालूच आसतले चक्र चालूच आसतले. पूण इट मिन्स हांव जगपाक जाय म्हणून खंयचें एक झाड पडलें आनी कोण तरी मेलो म्हणून सगळींच झाडां कापप ही मुर्खपणाची लक्षणां आसा. तशें एनिमलाचें सेम थिंग.